खंडे मुगदा भगवानी जय देव जय मंगलमूर्ति दर्शन मात्र कामना पुरति जय देव रत्नाकविता भरणात् सगवरी कुमरा अगोतमनवर्तिञ्च सर्वान्तरश्रेष्ठादा गन्धद्वारान्तराधनशान्तिष्टवष्टाकरेषणे ईश्वरेव सर्वभूतानां दाम्योपमयस्य मनसक्कामवाको देववाच सत्यमजेमहे पशूनां रोगबन्धस्य मयि श्रेष्ठाय च कर्तमेन प्रजाभूता मयि सम्भवकर्तमा श्रियं वासवे कुले मातरं पद्ममालिने आपस्वन्दरिग्धाने चिकलितं समे गृहे निजदेवे मातरं श्रियं वासवे कुले आर्द्राय कर्णीयते सुवर्णां हेमालिने आता होती बरं मागे चौक करतात पहिली बरं जातं करतात काय पहिली कशी कशी आता भरल्या दोन्ही वाटेल ना का मातशें व्हडला मातशें उगी राव लागीं रावता हय नमस्कार हांव डेप्युटी सरपंच श्रेयालय पुणे विलेज पंचायत आयज आमी सेंट एंथनी गाडो ही वाठारांत जमला आमच्या मदीं आसा जीटीडीसीचे प्रेसिडेंट सर केरळ तशेंच आमचे मतदारसंघाचे एमएलए तशेंच जेडपी मेंबर आमचे अमित अस्मोडकर तशेंच आमच्या देवळाचे अध्यक्ष दीपक नाईक आमचे बाकीचे सगळे मेंबर्स बाबाजी गडेकर शुभमराव देसाय लालू फ्रँको आणि बाकीचे सगळेच आमचे सगळे बाकीचे मेंबर आमचे सांगोळडाची मेंबर आसा हांगासर गीता मॅम आणि सगळे सगळे आयज हांगा आमचे येवपाचें कारण म्हणजे आयज जी सराच्या कामान आमी आमची शेड घातल्या आनी टायलिंगचें काम केलां तशेंच फॅब्रिकेशनचें काम केलां तेजें आयज आमी इनॉग्रेशन करतात चडांत चड सराक देव बरें करूं म्हणटा की आमकां सरांनी एक आश्वासन दिल्लें की आयज आमचो वर्धापन दीस आसा की ह्या वर्धापन दिसाच्या पयलीं हें काम ते करून घेतलें म्हणून आनी सरान आयज आमचें तें काम पुराय केलां तशेंच फुडलीं जीं कामां आसा तीच मागता सरा कडेन की तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन जी आमकां खात्रीच आसा की करतलें म्हणून पुराय करून घेवचें देव बरें नमस्कार आज तसेच आमचे सागांव मतदारसंघाचे श्री केदार भाई तसेच जीटीडीसी चेअरमॅन आमचे जेटी सरपंच आणि आमचे सगळे गांवकरी भाविक हांव सगळ्यांचे आज आमचो तेवीसो वर्धापन दीन साजरो करता हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आयज बरी खुशी बाब आहा जाली कितलीक वर्सां हांव देवान ह्या सेक्रेटरी आसलो तो अध्यक्ष म्हूण आसा आनी खूब देव आयल्या कारणान आमकां खूब कामां आसतात आनी सद्या आमच्या भाईचो आमकां हात मोठो काम लागता तशें एक म्हाजें स्वप्न आसलें हांगार एक आमकां एक हॉल जावचें म्हणून कित्याक हॉल जाल्या कारणान फुडें आमकां एक देवळाक उत्पन्न जातलें भाई कडेन आमी प्रश्न मांडलो तशेंच आमचे सरपंच म्हण बाबाजी म्हण उल्हास हेंच्यांनी बरें फुडें व्हरोन हेंच्यांनी ते फूल हेंचे चालीक लायलें आनी हालींच्या हालींच म्हणजे 1-2 म्हयने जातले हे वाडदिसा पयलीं आमी करून दितलो अशें आमकां सरान म्हटलेलें आनी तेणी आपलो शब्द पाळ्ळो आनी आयज खरें सांगता एज अध्यक्षान आतां म्हाका इतकें सूख भोगता कित्याक
हे काम करून दिवप आनी आमचे देवीचें काम करप आनी साहेबान आमकां हात लावप हे आज म्हाका उमेद दीस तितून आमचो वाडदीस हांव खरेंच तांकां मना पासून देवस्थान तर्फे गांवा तर्फे धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे प्रत्येक क्षणा आमचे कसले प्रोग्राम आसता तेन्ना आमकां केन्नाच तेंचे फाट करूंक ना. हालींच्या हालींच पण आमकां एक आमचे देवूळ एक जुनें हांगा आमची पयलीं लावस्पीकर अशें सिस्टम आसताली पण आमी आमचे प्रमाणान जेन्ना कमिटी हातीन घेत थोडे कितें हाडले पूण पयशे नासताले. पूण ह्या फावटी फर्स्ट टायम आमकां सरान आमकां ऑलमोस्ट 8 ते 9 लाखाची आमकां एडवान्स सावंड सिस्टम दिल्ली आसा. तरी म्हणून हांव तेंचे परत आनी एकदां आभार मानता आनी तेंचो सयत आमकां हातभार आसतलो आनी तांकां फुडची वाटचाल आहा ती बरे भाशेन आसची आनी सदीत आमच्या गांवाचेर तेंचो असो साथ आसचो आनी तांकां भविश्यान बरीच एक व्हडल्या पदार वयचे मिनिस्टर जावचे अशी मागणी करता. धन्यवाद. डेप्युटी सरपंच श्रेया नाईक आणि आमचे सगळे पण मेंबर आणि तसेच आमचे देवीचे भक्तगण इथे सांगू इच्छिता कित्याक जेन्ना आमी सरा कडेन प्रपोजल मारलो तेन्ना आमी ते ना म्हणूंक ना. एका शब्दान तेणी आमकां ते एक हार्डली फास्ट 2 म्हयने सुद्दां जेन्ना इतले फास्ट आमी काम करून घेतलेले आहा. तशेंच हेर भायर म्हाका दिसता आमी व्हडले हॉट मिक्सिंग तशेंच डोर टू डोर पेवर सुद्दां घेतलेले आहा. हे कांय दुसरे सांगपाचें म्हणल्यार आनी प्रत्येक डोर टू डोर पेवर घेतले दुसरे गोश्टी सांगपाचें म्हणल्यार आनी हे भायर जुडिशियल सुद्दां सरावंडींग घातले हेच ते चड सगळ्यात देव बरें करूं म्हणटा आनी आतांच कितलींशीं साळगांवान उद्घाटनां जाल्लीं आसा. हॉट मिक्सिंग चालू आसा आनी भाई म्हणजे हॉट मिक्सिंग डेवलपमेंटूच न्हू जी बारीक बारीक कामां लोकांची ती मनांतल्यान करता तांची काळजी घेता तांची कळ आसता पळय ती भाईक सदांच खबर आसता. सो हांव इतलेंच मागता लोकां कडेन जशे भाई आमकां आदार दिता पळय तशे साळगांवचे लोक भाई बरोबर ठामपणे रावतले निश्ठेन रावतले आनी येता ते फुडें भाई बरोबर सदांच रावून तांकां आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा थोड्या म्हयन्यांनी इलेक्शन आसतलें भाई बरोबर रावून तांकां परत एकदां भरघोस मतांनी निवडून हाडटले. आनी तशें आमचे एका भाईन म्हटलें येता त्या फुडल्या टर्मान भाई डेफिनेटली आमचे एक मिनिस्टर पदार आसतले इतलेंच म्हणटा. सगळे नमस्कार. भुमिका मातेक नमन करून आयच्या भुमिका मातेचो वर्धापन दिसाचे सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आमच्या मदीं आमचे देवळाचे अध्यक्ष दीपक भाई आसा, डेप्युटी सरपंच श्रेया, पंचायत मेंबर आनी एक्स सरपंच भवानी गडेकर, एक्स सरपंच आमचो शुभम राव देसाय, म्हजो मित्र आनी जिल्हा पंचायत मेंबर सुकूर ह्या वाठारांतलो अमित अस्लोडकर, तशेंच सगळे हांगा जमा जाल्ले मान्यवर सगळ्यांक नमस्कार करता आनी खुशी भोगता की आतां अध्यक्षान सांगलां की तेंच्यांनी एक मागणी आशिल्ली की हांगा एक शेड जावची आनी शेडी प्रमाणे हांगा एक धाकटुसो सभागृह जावचो म्हणून. सो टायम मातसो कमी आशिल्लो पूण तरी पूण आमी कंप्लीट करूंक ट्राय केला. काल रात्री पर्यंत तेंच्यांनी काम केलां. तेंचोय सगळे हितून सहभाग आसा देवळाच्या कमिटीचो आमच्या स्थायीक लोकांचो. फायनली आमकां आयज हांगा एक बरो धाकटुलो सभागृह पळोवपाक मेळटा. काम इनकम्प्लीट उरलां अजून भरपूर काम उरलां. रेलिंग उरल्या तेजे फुडें आनीक व्हडलें काम इल्युमिनेशन ऑफ टेम्पल उरलां. सगळीं कामां जाता म्हटल्यार हें आतां जवळ जवळ 18-20 लाखाच्यान जाल्यार भायर आनीक 80 लाखाचें काम ब्युटिफिकेशन इल्युमिनेशन ऑफ टेम्पल हें उरलां. सो सगळें काम जर धरीत जाल्यार जवळ जवळ 1 crore क्रॉस जातलें. हेज्या पयलीं तेंचो एक डिमांड आशिल्लो की बरी म्युजीक सिस्टम दिवची, ती हांवें हांगा प्रोवायड केलेली आसा. ह्या देवळान हांगा जात्रेक धोंड सगळे रावतात. सो ताका लागून म्हाका आनीक खुशी भोगता की त्या जात्रे पयलीं हें आमचो सभागृह रेडी जालो आनी धोंडाक हांगा रावपाक मेळटलें. अशेंच फुडलीं जी कामां आसा तेंच्यांनी जी रिक्वेस्ट केल्या ही हांव तांकां आश्वासन दिता आतांच की ती सुद्दां ब्युटिफिकेशनचो सरावंडींग एरिया ही सगळीं कामां आमी कंप्लीट करतले म्हणून. आनी आनी एकदां देवीचो आशिर्वाद मागता आनी सगळ्या लोकांचो आशिर्वाद मागता आनी तांचो साथ सगळ्याकून इम्पॉर्टंट. तो म्हाका सांगलो अमित भाईन सांगलो तशें 27 इलेक्शनान हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी म्हाका आशिर्वाद आनी एकदां दिवचो म्हणून. आनी सगळीं जी उरलेलीं कामां आसा ही हांव म्हजे पंचायत मेंबर एकठांय जावन फुडली सगळी वाटचालीक लायतले आनी कंप्लीट करतले. सगळ्यांक देव बरें करूं.